भोव मोगाळा बाप्पा, तू सदांच आमच्या संगाता तू आसाय. तू जो आसा तोच हांव म्हणलो जिवंत देव तू जावन आसाय. आमी तुका अर्गां दिता, तुज्या पांयांताला बसून तुका आयकूंक, तुका अर्गां होगलाप दिवंक हो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या मंदिरांत बसून तुजी सोबाय पळोवंक, तुजें उतर आयकूंक, तुका स्तुती करूंक हो जागो, हो वेळ, ही घडी तुवें आमकां फावो केल्याय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी अर्गां दिता, आमकां समी तुका समर्पिता. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुजी भुरगीं आमी जावन आसा. ह्या संवसारांत आमी खंयसर आसल्यार तूं आमचो मोग करताय आनी तुज्या उतरां मुखांतर तुजी वळख दिवन तुजे संगाता जियोंक तूं आमकां वाट दाखयताय. तुजें उतर जावन आसा सत. तुज्या सताच्या उतरा वरवीं तुवें आमकां नवें जिवीत दिलाय. जेजू क्रिस्त तें तुवें आमकां संवसाराचे स्थापणे आदींच विंचून काडलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुका अर्गां दिता. तुजें उतरस म्हणटा, सर्वस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना. ताचे काकुळटीक केदींच अंत ना. अंत नातलेलो मोग, अंत नातलेली काकुळट, काबार जायनातलो मोग, काबार जायना तसली काकुळट आमच्या वयर तुवें दाखयलाय. देखून आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ आमी तुज्या पांयांताला बसून तुजो संदेश आमी आयकूंक आशेता. भोव मोगाळा बाप्पा, आमचे लागीं तूं उलय. तुजो ताळो, तुजो संदेश आयकून आमकां आनीक चड तुज्या मोगांत, तुज्या हजारपणांत, तुज्या कृपेंत, तुज्या उजवाडांत आमकां जियोंक तूं कृपा दी. त्या खातीर तुवें बसयल्लो तोच मजतदार, तोच सताचो पवित्रात्मो आमचेर तुवें पाठयलाय. त्याच पवित्रात्म्याच्या सक्तेन आमचो मेस्तांक तूं बर. तुजें उतर परगट करतना, तुजें उतर वाचतना, तुजें उतर आयकतना, तुका अर्गां होगलाप दिवन आमी जियेतना हर घडी तुजी मजत आमकां दी. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान, फाटल्यान, उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमचो मेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सर्वेस्पराक सोदा आनी ताची पदवी सोदा आनी सदांखाळ ताचे मुक्कामळ सोदा. सर्वेस्पराक सोदून, ताचे मुक्कामळ सोदून, ताची पदवी सोदून, ताच्या पांयांतला आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. आमी खंयच्या एक अंगडीक गेल्ल्या वेळार, आतां एक फ्रुट्साची आंगड आसा म्हूण चिंतया. थंयसर आमी गेल्या. थंयसर गेल्ल्या वेळार आमकां खाली एक फ्रूट मात्र आसता गे. थंयसर केवळ एक आंबो मात्र आसता गे. थंय जायत्यो फ्रूट, जायत्यो फळ वस्तू थंयसर आसतात. आतां वस्तुराच्या अंगडीक आमी गेल्यार आनी थंयसरी केवळ एक वस्तूर मात्र आसना. जायती वस्तूर आमकां जाय जाल्ली वस्तूरां थंयसर आसतात. म्हणजे जायत्यो वस्तू आसात. एक आंगड म्हणटना थंयसर उणेपण आसा जाल्यार ती आंगड जायना. आतां रस्त्या देगेर थोडे पडे आमी पळयता. थंयसर रस्त्या देगेर कितें जाता गे म्हळ्यार, नेंगी थोडे जाण विकतात, फळ वस्तू विकतात आनी ताचे कडेन जायत्यो फळ वस्तू आसतात. आमी पळयता नेंगी रस्त्यार वेतना पुरा आमी पळयता. देखून पळया, एक आंगड म्हणटना थंयसर जायत्यो वस्तू आसात. एक दुकान म्हणटना थंयसर जायत्यो वस्तू आसात. आमी म्हणजे जायतो लोक सोदून वेता. एक वस्त आसा जाल्यार ती आंगड जायना. त्याच प्रमाणे पळया, ह्या संवसारांत कोणाक चड संवसार वळखता, म्हणजे कोणा लागीं गिरेस्तकाय आसा पळया, कोणा लागीं जायतो दुडू आसा पळया, तसल्यांक संवसार वळखता. संवसार चड आनी चड ताका लागीं सरता. ह्या ताका चड आनी चड नेंगी ताका एक उन्नत मनीस म्हूण संवसार चिंता. पळया, कोणा लागीं कितें आसा त्यो वस्तू पळोवन या थंयसर आशिल्ले पळोवन लोक ताका लागीं सरता. म्हणजे एका मनशा लागीं कांय ना जाल्यार, ताच्या दुकानांत सगळें खाली जालां जाल्यार थंयसर कोणी वेतात गे, कोणी वचनात. म्हणजे त्याच प्रमाणे म्हणयत आमच्या सरस्परा देवा लागीं खाली एक वस्त मात्र आसा गे. जेजू लागीं खाली मोग मात्र आसा गे, धैर्य मात्र आसा गे, जाणवाय मात्र आसा गे. सगळे सर्गीचे भंडार जेजू लागीं आसा गे ना.
सगळे भंडारच आसा. केवळ एक वस्तू मात्र नाही, धैर्य मात्र नाही, जाणवाई मात्र नाही, मोग मात्र नाही, कृपा मात्र नाही, सगळे जाणवायचे भंडारच जेजू लागी आसा. देखून आम्ही जेजू लागी येता आसतना पळया, ताका आम्ही स्वतः जाल्यार सगळे आमच्या जिविताक जाय जाल्ले सगळे ताचे लागी आसा. आज आम्ही ऐकले देवाचे उतर, देव खंयसर रावता म्हणून. नंगी व्हडल्या व्हडल्या मंदिरांनी पुरा तो रावना. मंदिरां पुरा कितें जाल्यांत खाली पडल्यांत आनी खाली पडटात. कितली सबिता आसल्यार खाली पडटात, कितली व्हड आसल्यार खाली पडटात. म्हणजे देवाच्या घरांत खंयसर स्तुती आराधन आसा पळया, खंयसर मागणें आसा पळया, थंयसर कांय खाली पडना. खाली जाल्ले बरोवन येता, खाली जाल्ले जिवीत आमचे बरोवन येता. देखून पळया, खंयसर जेजू आसा, खंयसर स्तुती आराधन आसा, खंयसर देवाचे उतार प्रगट जाता, थंयसर बरेपण, ह्या देवाची महिमा, ह्या देवाचे हजरपण आमचे मदें जाता. देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता, ताका आमी सोदता आसतना, ताका आमी सोदता जाल्यार खंडीत आमी खाली हातांनी फाटी वसना. मनशांक आमी सोदल्यार म्हळ्यार मनशाक एक लिमीट आसा न्ही, म्हळ्यार ताचे लागीं सगळें ना. आतां आमी एका मनशाचेर भरवसो संपूर्ण विश्वास दवरल्यार ताचे लागीं दिवंक संपूर्ण ना. म्हळ्यार तो सगळें दीत जाल्यार ताचे लागीं जेजून दिल्ल्या बरी दिवंक ताचे लागीं ना. देखूनच आमी देवा लागीं सोदी जाय, खरें जिवीत देवा लागीं सोदी जाय, जेजू लागीं सोदी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमी संतोशान जियेतल्या. देवाचे उतार आमकां सांगता, इतिहासाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 16 वोळू 11, 1 Chronicles chapter 16 verse 11. सर्वेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदांकाळ ताचे मुखामळ सोदा. कितें सोदा? सर्वेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदांकाळ ताचे मुखामळ सोदा. देखून आमकां हर एकल्याक देवाचे उतार आमकां सांगता, सर्वेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदांकाळ ताचे मुखामळ सोदा. देखून हांगासर आमी आयल्या, कोणाक आमी सोदून आमी ये जाय? सर्वेस्पराक आमी सोदून ये जाय, जेजूक आमी सोदून ये जाय सदांकाळ. देखून काळ बरो आसल्यार न्ही, काळ पाड आसल्यार, कश्ट आसल्यार, या दूख आसल्यार, सुख आसल्यार, संतोष आसल्यार सदांकाळ आमी सर्वेस्पराक सोदून ये जाय. त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत बरें जाता. देखून पळया, सर्वेस्पराक सोदलेल्यांक न्ही ताणें जायतें दिलां, समाधान दिलां, धैर्य दिलां, बळ दिलां, भलायकी दिलां, सगळें दिलां. देखून देवाक सोदल्यार मात्र जाता. कीर्तन 105 आनी वोळू 4, Psalm 105 verse 4. सर्वेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदांकाळ ताचे मुखामळ सोदा. सर्वेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदांकाळ ताचे मुखामळ सोदा. देखून आमची मुखामळां संतोशान आसा जाल्यार न्ही, आमच्या मुखामळार एक उल्हास आसा जाल्यार, एक संतोष आसा जाल्यार ताचे मुखामळ आमी सोदी जाय, सर्वेस्पराक आमी सोदी जाय. सकाळीं उठले तक्षण न्ही आमी कितें करी जाय? पयले ताका आमी अर्गां दी जाय, या ताका आमी सोदी जाय. देखून पळया, कोण ताका सोदतात ती ददोशी जियेतात, संतोशान जियेतात. देखून ताका सोदल्यार मात्र आमकां संतोष मेळटा. आमी म्हणजे सकाळीं उठले तक्षण मागणें करच्या बदलाक न्ही, पयलेच उठल्या तक्षण मोबायल दामून व्हॉट्सॅपार मेसेज करून सुरू केल्यार न्ही, थंयसर कांय ना. म्हळ्यार थंयसर जावं पुरो थोडे व्हिडिओ पळोवन थोडी घडिता म्हणून आमकां टेन्शन जावं पुरो, या कंत जावं पुरो, या कर्कर जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार तसली घडितां संवसारांत घडटात, अवघडां जावन आसात, विघ्नां घडोवन आसात, मनीस कितें कितें जावन आसा. पयले आमी सकाळीं उठले तक्षण सर्वेस्पराक आमी सोदता जाल्यार, ताचे मुखामळ आमी सोदता जाल्यार आमकां निजायकी संतोष आमी पयलें जोडटले. देखून पळया, तिसरी वळ कितें म्हणटा त्या 6व्या स्वरांत तिसरी वळ, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बगा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बगा.
सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां उल्लासूं. सर्वस्पराक सोदतेल्यांची काळजां उल्लासूं. देखून कोण सर्वस्पराक सोदतात तांची काळजां उल्लासान भरतात. देखून हांगासर आमी सर्वस्पराक सोदता जाल्यार नेंगी हांगासर आमी सर्वस्पराक सोदून येता जाल्यार आमचे काळजां उल्लासान भरतात. उल्लास आमचे थंय येता. आमकां कोणें कांय सांगची गरज ना. आमी संतोशान भरता. ताका आमी सोदून येता जाल्यार नाजाल्यार आमकां जिणीभर आमी येवनूच रावा जाय पडटलें. रितीर करनूच आनीकी संतोश ना, आनीकी समाधान ना. अस्ते रितीर जाली, शुक्रारा जाली, सोनवारा जाली, नेंगी कितल्यो रितीऱ्यो जाल्यो, कितल्यो शिकोवन आमी आयकता. देखून पळया, ताका आमी सोदता आसतना आमचे ते संतोश येतलो, समाधान येतलें. देखून ताका सोदल्यार मात्र नाजाल्यार आमकां मेळना. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून देवाची खुशी करूंक आमी थाण येता जाल्यार, भुकेता जाल्यार आमी दादोश आमी जातले. मत्तेवस वंजेल अवस्वर 5 आणि वोळ 6. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 6. देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी ताण येतात ती कितली बागी. देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी ताण येतात ती कितली बागी. ती दादोशी जातली. ती दादोशी जातली. देखून देवाची खुशी करूंक कोण भुकेतात म्हळ्यार नेंगे देवाचें उतर आयकतना आमकां एक भूक लागता. आनीक आमी देवाचें उतर आयका जे म्हूण कोणा ती भूक उब जाता पळया, ती दादोशी जातात. देखून आमचें तें एक भूक आसा जाल्यार ताचें उतर आयकूंक, ताची खुशी करूंक, ताचें उतर आयकल्यार ताची खुशी करूंक आमकां एक वाट उक्ती जाता. देखून पळया, देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी ताण येतात ती कितली भागी. ती दादोशी जातली. आमी दादोशी जाता. देखून दादोशी जाय जे तर नेंगी खंयचे काण खावन मनीस दादोशी जाता नेंगी त्या घडये मात्र दादोशी जालो. उपरांत परत्यान आनी एक जाय. कितें आमी घेतल्यार, कितें वस्त आमचे लागीं आसल्यार नेंगी मनीस दादोशी ना. पूण देवाची खुशी आमी करूंक सोदता जाल्यार आमी निजाय की आमी दादोशी जाता. कित्याक म्हळ्यार सारको पर्यार ताचे लागीं मात्र आसा. ताची खुशी केल्यार मात्र आमी दादोशी जाता. देखून पळया, ह्या संवसारांत जियेतले आमी नेंगी आमकां म्हणजे मनशाची खुशी केल्यार आमी दादोशी जायना. ह्या मनशाक मांडवाल्यार आमी दादोशी जायना. देवाक आमी मांडवाल्यार, देवाची खुशी आमी केल्यार आमी हर एक घडी दादोशी जावन जियोंक जातलें. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता कोरिंथीकांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 5 आणि वोळ 9. 2 Corinthians chapter 5 verse 9. देखून आमी सोम्या सोवे आसूं वा ताचे तोंड पयस आसूं, ताका मानवून चलचो आमचो एकच उद्देश. सोम्या सवे आसो वा ताचे तोंड पयस आसो, ताका मानवून चलचो आमचो एकच उद्देश जावन आसा. देखून आमी सोम्या सवे आसा जाल्यार नेंगी ताका मानवून सोळचो, ताका मानवून जियोवचो, एकच आमचो उद्देश. जायते उद्देश आसूंक नजो म्हळ्यार तो उद्देश आसल्यार मात्र आमी जियेतले. देखून सोम्याक मानवून सोळचो म्हणजे हांगासर जावं पुरो सगळो दिसभर नेंगी देवाचें उतर आयकतना आमकां ताची खुशी करूंक जाता. आनी सुलाब हांगासर बसून आयकूंक ओडोली आमी आयकलें नेंगी उतर मोवा बरी गोड जाता. मोवा बरी गोड जाता पूण पोटाक वेताच तें कडू जाता. म्हळ्यार तो पाळसो संदर्भ येताना आमच्या जिणयेंत ते उतर जियोवचो वेळ येताना ते उतर आमकां पाळूंक कश्ट जातात. कश्ट जाल्यार आमी ते पाळता जाल्यार, आमी ते घेता जाल्यार पळया सोम्याक आमी मानवता. हांगासर आसूं या पयनार आसूं या खंयसरी आमी आसूं, सोम्याक आमी मानवतल्या. देखून पळया, सोम्याक मानवूंचो आमचो एकच उद्देश जाता जाल्यार ह्या खातीर आमी जियेता जाल्यार निजाय की आमचें जिवीत अर्था भरीत जाता. देखून पळया, सोम्याक मानवोवचें. संवसाराक मानवून कोणी दादोशी जाल्लो ना. संवसार पळोवन कोणी दादोशी जायना. बगर सोम्याक मानवतना आमी दादोशी जाता. देखून पळया, आज कितें जालां नेंगी मनीस बिल्डिंगां पळयता म्हळ्यार सगळें पळयता पूण कोणें हे पुरा रसलां पळया ताका वळखना या ताका पळयना. आज आमी बायलान सगळें पळयता म्हणजे मनशांनी केल्लें सगळें आमी पळयता पूण कोणें पळया हे पुरो अस्तित्वाक हाडलां.
कोणें रसलां ताका वळखना म्हणून पळया जेजूस आमकां सांगता. जुआंवचो वांजेल अवस्वार 1 आनी वोळ 10. जॉन चॅप्टर 1:10. तो संवसारांत आसलो पूण ताचे समरिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. म्हणजे जेजू संवसारांत आसलो पूण ताचे समरिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. पळया संवसार आज जेजूक वळखना. त्या काळार मात्र न्ही, आजय जायतो लोक संवसारांत जेजूक वळखना. म्हळ्यार संवसारांत आसले सगळे उपयोग करता. नेंगी आमकां ह्या भुमितावणू आमी उदक पियेता, ह्या खाण जेवण सगळें आमी घेता. आतां एक खाण जेवण खंयतावन तयार जाता, भुमितावन नेंगी. आतां आमी जेवचे शीत म्हणजे एकलो रैत गंपेळण काम करता, कश्ट काडून काम करता. ताणें परिश्रम केल्ल्या वरवीं नेंगी आज सगळ्या लोकांक जेवण म्हळ्यार बऱ्यांतलें बरें भलायकेचें खाण फावो जाता. मनीस उपयोग करता पूण म्हणजे सगळें केलां रसलां ताका वळखना. म्हणजे संवसारांत आसलेल्याक, संवसारांत मनीस जावन आयलेल्या जेजूक आज जायतो लोक वळखना. देखून आमी हांगासर वळखून आयल्या, या वळखोंक आयल्या, या वळखल्या. पळया निजायकी आमी बागी, कित्याक म्हळ्यार आमी दिल्लेल्याक रसलेल्याक वळखून हांगासर आमी आयल्या. आमी वस्तूंक आमी घट्ट धरचे न्ही. बगार आमकां कोणें रसला पळया, कोणें आमकां जिवीत दिला पळया, ताका आमी घट्ट धरी जाय, ताका आमी वळखा जाय. त्या जाल्यार मात्र आमच्यान खरेंच जियोंक जातलें. देखून पळया ओडोली आमी आयकलें न्ही, मनीस भायलें सरल जाय, भितरलो सार नाका. भायलें जाय आमकां, भायल्या आडंबर आमकां जाय. फेस्त म्हळ्यार आमकां संतोश, दाबाजो म्हळ्यार आमकां संतोश. हातून बरो मनीस संतोश पावता. पूण निजायकी हाच्या भितरलो सार म्हळ्यार सत कोणायकी नाका. सताचो संदेश आज जायत्यांक नाका, पूण हांगासर आसलेले आमकां सताचो संदेश हांगासर मेळटा. नेंगी सत केदालाय गोड गी कोडू. सत गोड आसता गे सत नेंगी. सत आमकां केदालाय म्हळ्यार आमकां तें स्विकार करूंक मनशाक जायना. पूण पवित्र आत्मा आमकां चलयता जाल्यार खंडी जावन स्विकार करूंक जाता. पवित्र आत्मा आमकां प्रेरण दिता जाल्यार खंडी जावन आमी स्विकार करता. पूण पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वोळ 3 आनी 4. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:3-4. मनीस खरे शिकवणेक उपगूंचो काळ येतलो. मनीस खऱ्या शिकवणेक, सताच्या शिकवणेक उपगोवचो काळ, तिरस्कार करचो काळ येतलो. तवळ आपणाच्या वडण्याक लबदोन, तवळ आपणाच्या वडण्याक या आपणाच्या कुशालयांक लबदोन कान कुशी करतल्या शिकोणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. कान कुशी करतल्या शिकोणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. सताक आपले कान ते बेरे करतले. सताक म्हणजे सताच्या उतराक कान बेरे करतले म्हळ्यार आयकोनचे नांत. आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. काल्पनीक काणयांक आनी पुराणांक ते परततले. देखून पळया लोक आज कितें जावन आसा नेंगी. काल्पनीक काणयो सांगतना नेंगी म्हळ्यार हांसोवचें पुरो आयकतना लोकांक संतोश जाता. पूण सताचो संदेश म्हणटाना लोक केदालाय नेंगी पाटी. देखून हांगासर पळया नेंगी हांगासर आमी आयल्या, सताचो संदेश हांगासर आयकोंक आमी आयल्या. निजायकी आमी भागी जावन आसा. देखून पळया मनीस खऱ्या शिकवणे उपगोवचो काळ येतलो. मनीस उपगातलो. कित्याक म्हळ्यार उपगयतलो ह्या पाटीक वडतलो एकलो आसा. सतान पयस करतलो एकलो आसा. तो केदालाय सताक लागीं सरूंक सोडिना. हे सत आमकां जाणा जावंक सोडिना. देखूनच पळया आज संवसारांत नेंगी जेजूक, जिवंत जेजूक, हांव आसा म्हणल्यार जेजूक देगेक दवरला आनी गरज नासलेल्या पुरा उंच उबारून दवरला. हांव आसा म्हणल्यार जिवंत जेजूक हांव सांडिना, हांव तुमचो मोग करता, हांवें तुमकां सोडयला म्हणल्यार जेजूक कोणशाक दवरला आनी कोण पळया जिवीत दिना तांकां उंच उबारून दवरला. पोकोळ काणयो हातून परततले म्हणून सांगलां. हे उतार सत जावन आसा.
जेजूक सकाळी ऊस उबारलो जाल्यार सक्कड जेजूक वळखले जाल्यार जिवीत आसा की ना? खंडीत आसा. आज पळया, जेजूक आमी हांगासर ऊस उबारता देखून त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत बरें जाता. सतसो संदेश जावन आसा जेजू विशयांतलो संदेश. जेजू विशयांत आमकां आयकोंक मेळचो संदेश जावन आसा सतसो संदेश. जेजू सदांच तसो जावन आसा. देखून ताचे विशयांत आमी आयकत आसतना पळया, आमचें तें एक जीव भरता, एक वर्ती दादोसकाय आमकां भोगता, वर्तो संतोश आमकां भोगता. ओडोळी आमी आयकलें न्ही, म्हळ्यार देव खंयसर येना, मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत देव ना. खंयच्याय मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत कोणी तो जावं दी, त्या कुडींत देव ना. कोण पळया जिवंत आसा, हांगासर आमी जिवंत आसा. आमच्या संगाता देव आसा की ना? आमच्या संगाता आसा. देखून हांगासर पळया, देवान मोइसेक सांगलें, कितें सांगलें न्ही, आमी आयकोया. निर्गमनस बूक अवस्वर 3 वोळ 14 आनी 15. एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 14 to 15. देवान मोइसेक म्हणलें, देवान मोइसेक म्हळें, जो आसा तस्सो हांव. जो आसा तस्सो हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें, फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायेलींक अशें सांगूंक जाय, तुवें इस्रायेलींक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. उपरांत देवान मोइसेक म्हणलें, उपरांत देवान मोइसेक म्हळें, तुवें इस्रायेलींक अशें सांगूंक जाय, तुवें इस्रायेलींक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्रामाचो, देव अब्राहमाचो, देव इसाकाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, देव जाकोबाचो, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हाणें म्हाका तुमचे सरशी धाडला. हे म्हजें नांव सदांकाल, हे म्हजें नांव एक दीस मात्र. रितेर हांगासर 4 वरां पर्यंत मात्र. हे म्हजें नांव सदांकाल. आनी फुडल्यो सर संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. फुडलो सर संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. पळया, देवाचें नांव सदांकाल. जो आसा तसो हांव म्हणलो देव सदांकाल. हर एका दिसा हर एका घडये सदांकाळ तोस्सो, काळी तोस्सो, आजी तोस्सो, सदांकाळ तोस्सो तो. देखून पळया, आमी आसल्याक हांगासर परगट करता, आसल्याक आमी महिमा दिता आसतना पळया, आमी जिवंत उरता. म्हळ्यार आमच्या कुडींत जीव आसा, पूण आमचो आत्मो या आमच्या तें अस्कत काय कितें आसल्यार ती सगळी पयस वेता. देखून सगळ्यो संतत्यो म्हळ्यार केवळ इस्रायल लोक मात्र न्ही, केवळ थोडो लोक मात्र न्ही, सर संतत्यो म्हणजे सर लोक, सगळ्या देशांतले सगळे लोक ह्याच नांवान म्हाका वळखतले. हांगासर आमी वळखत ह्याच नांवान. म्हळ्यार देव आसा म्हणलो भावार्थ दवरन हांगासर आमी ताका वळखत. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. जेजू न्ही, आमी आयकलें, सगळे रसलां कोणा मरिपात रसलां. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 1 वोळ 1 तावन 3 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 to 3. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वींच तो देवा सोवे आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोवे आसलो. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. सर वस्तू संवसारांत आसल्यो, सर वस्तू म्हणजे आमी मात्र न्ही, सर वस्तू कितें आमकां दिसता कितें दिसना त्यो सर वस्तू त्या शब्दा मारिफात म्हणजे जेजू मारिफात रचण जाल्यो. आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचलेली खंयचीच वस्तू त्या जेजू विणे त्या शब्दा विणे आयलेली ना. देखून संवसारांत असलें सगळें कोणा मरिपात अस्तित्वांत आसा? जेजू मरिपात. आमी म्हणटा हें म्हजें, हें घर म्हजें, हो जागो म्हजो अशें म्हणटा न्ही. आमच्या वस्तू विशयान म्हजें म्हणून आमी म्हणटा, पूण सगळ्यो वस्तू अस्तित्वांत आसात, रचल्यात जेजू मरिपात. देखून पळया, जेजू पयलें तावन आसा.
वेला काळाच्या पयलें हांव तो आसा देखून ताका हांगासर आमी परगट करता आशिल्ल्याक आमी परगट करता आसतना पळया आमचे थंय तेंच जिवीत ओडवलो नेंगी कंतार सांगलें मण्णड बत्तीना मनुष्य मण्णग पोपेर म्हणून नेंगी मातये येतावण आयिल्लो मनीस मातयेक वेता म्हणून नेंगी आमी मातये येतावण आयिल्ल्या आमी देवा तावण आयिल्ल्या आमी देवा तावण आयिल्ल्या आमी मातये तावण आयिल्ल्या न्ही म्हणजे मातये तावण आमचे बैले आवरण मात्र ही कूड मात्र ह्या कुडी भितर आसलो जीव देवा तावण आयला ह्या कुडी भितर आसलो आत्मो देवा तावण आयला म्हणजे आमी मातयेक वचना आमची कूड मात्र मातयेक वेता म्हणजे ह्या कुडीचे संवसारीक जीवन मात्र आमचे हांगासर सोंपता पूण आमी आखेर जायना कित्याक म्हळ्यार त्या जेजू मरिपात आमी अस्तित्वांत आयलेली जावन आसा देखून पळया मातयेक वेचे जाल्यार नेंगी ही रितीरेक अर्थ आसा गी देवाच्या उतराक अर्थ आसा गी नेंगी सकडी खावन जेवण जियेतात सकडी मरतात आमी मरता अशें म्हळ्यार ताका अर्थ ना पूण आमी जेजू कित्याक वळखता गी म्हळ्यार आमी सदां खाळ आमी जियेता संपूर्ण तें कंतार बरें आसा अर्था बरीत कंतार तें पूण जाल्यारय पळया देवाचें उतार आमकां कितें सांगता आमी त्या देवा थावन आमी आयिल्लेली जावन आसा त्या जेजू मरिपात आमी आयिल्लेली जावन आसा देखून जेजून सांगला न्ही म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात तुमकां सिमेस्त्रेंत जागो आसा म्हूण सांगोना सर्गींच्या राजांत जायती कुडां आसात म्हणून सांगलां म्हळ्यार संवसारांत तुमकां जागो ना जाल्यार थंयसर जागो आसा संवसारांत तुमचें जिवीत काबार जायना देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता देखून त्या शब्दा मरिपात आमी आयल्या सर वस्तू ताचे मरिपात रचण जाल्लेल्यो जावन आसात देखून पळया ताका वळखात आसतना नेंगी आमकां जाय जाल्यार सगळें तो दिता गी ना नेंगी आतां साक्ष आमी आयकली म्हणजे बरेंपण तो भलायकी दिता तो कितें जाय सगळें तो दिता सगळें तो करता सांबाळटा आमकां पूण आमकां हांगासर नास जावंक सोडिना बागार तो ताचे सांगात आमकां आपोवन व्हरता देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता संवसारांत मनीस कितें चिंता नेंगी आपूण व्हरतो म्हूण चिंता आपूण व्हड म्हणून चिंता म्हळ्यार नेंगी आतां जायतो लोक आसा म्हळ्यार थोडे मनीस मात्र एका स्थानार गी एका जाग्यार आसात थोडे मनीस मात्र पूण जायतो लोक आसा जावं पुरो तांकां व्हरतें स्थान मेळोंक ना जागो मेळोंक ना पूण सतांत जिवन देवाक मानवतेली मनीस नात गी आसात नेंगी जावं पुरो व्हरत्या स्थानार नात पूण देवाक वळखतलो थोडो लोक संवसारांत आसा हांगासर आमी आसा नेंगी हांगासर आसले आमी जेजूक वळखल्या पळया आमकां कसली संवसारांत एक जागो ना जाल्यार जेजू तें आमकां जागो आसा गी ना जेजू तें आसा देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता मनीस कितें चिंता कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 7 1 Corinthians chapter 4 verse 7 हेरां प्रास तूं व्हड म्हूण कोणें तुका सांगला हेरां प्रास तूं व्हड म्हणून तुका कोणें सांगला तुजे कडेन तुवें घेनातलें तुजेंच म्हणलें कितें आसा तुजे कडेन घेनातलें म्हजेंच म्हणलें म्हळ्यार परमनंट म्हजें म्हणलें कितें आसा आनी तुवें तें हेरांतोन घेतलाय वय जाल्यार तुजेंच म्हणले बरी तूं बडाय उलयताय कित्याक हेरांत हांव तुवें घेतलाय वय जाल्यार तुजेंच म्हणल्या बरी बडाय तूं कित्याक उलयताय देखून पळया आमकां आमचें म्हणलें कांयच ना म्हजें म्हणलें कांयच ना सगळें ताणें दिल्लें म्हणजे मनीस चिंता आपूण व्हड म्हणून इल्ली ग्रेस्त काय आयलो मनीस कितें चिंता आपूण व्हरतो म्हूण चिंता पूण देवाचें उतर आमकां सांगता तुजें म्हणलें कितें आसा म्हजें म्हणलें कितें आसा सगळें आमकां दिल्लें हेरांत हांवगी लाभल्लें मेलिल्लें मात्र आमचें म्हणलें कांयच ना देखून आमकां व्हडवीक उलोवंक अवकाशच ना व्हडवीक उलोवंक आमकां कसलेंच इडेंच ना देखून आमी व्हडवीक उलयता जाल्यार नेंगी सोम्याची आमी व्हडवीक उलोवंक जाय आमी कितेंय व्हडपण या उलयता जाल्यार सोम्याक आमी महिमा दिवन उलोवंक जाय देखून पळया त्या जाल्यार मात्र आमी जियेता देखून देवाचें उतार आमकां सांगता आमी कळवळचें न्ही नेंगी विश्वास आमचो सारको करी जाय सारको विश्वास करतना सगळें सारकें जाता गी ना सारकें जाता म्हणजे आमकां कोणें स्वास दिला पळया ताचेर आमी विश्वास दवरल्यार खंडीत आमचो स्वास तो सांबाळटा आमचो जीव तो सांबाळटा म्हणजे आमी चिंतूंक पुरो ओ सैतान तो नाडटा तो केदालाय नाडून आसता
ताका एक लांब शिमटी आसा न्ही लांब शिमटी घेवन तो एणेतान वेता न्ही जावं पुरो आतां थोड्यांक जावं पुरो कानान घालून इल्लेशें न्ही करूंक पुरो कितेंय करूंक पुरो पूण जाल्यारय पळया ताका नाडूंक मात्र सकत आसा तो नाडटा खंडीत नाडटा कित्याक म्हळ्यार ताचें कामूच नाडचें हेणे तेणे भोंवता एक घडी एक घडी थंय एक घडी फाटल्यान एक घडी मुखार न्ही थोडीं जाणां जावं पुरो सकाळींचे शिकोवणे मुखार बसतात मागीर फाटी बसतात अशें पुरो आसा न्ही तशें प्रमाणे तोय तशें एक फाटी एक फाटी थंय पुरा घुंवता आनी इल्लेशें आमकां म्हणजे त्या रितीन तो करता म्हणजे नाडूंक पुरो पूण ताका आमचो आत्मो नाश करूंक जीव काडूंक ताका अधिकार ना न्ही जॉबाक ताणें नाडलें म्हळ्यार ताची ग्रेस काय सगळी ताणें कितें केली म्हळ्यार विबाड केली ताचें सगळें लुटलें निमाणें ताच्या कुडींत सयत न्ही ते घाई जावन म्हणजे ते वास येवचे बरी आतां एक मनशाच्या कुडींत न्ही सगळ्या कुडीर घाई जाल्यार ती हुळप कशें जायत न्ही ती दूख कशें जायत त्या रितीन ताका केलें पूण ताचो जीव काडूंक ताका अधिकार ना कित्याक म्हळ्यार जीव सरस्परा देवान दिल्लो जावन आसा आज आमी आयकलें सकाळींच्या शिकोवणेन न्ही ते थंयसर उडुपयेक कितें जालां एक्सिडेंट जालां म्हळ्यार ते कार पाटी येताना एक व्हडलो लॉरयेन धडल करून मारून न्ही जायते जण ICUंत आसात पळया म्हणजे आमी देवाच्या हातांत ना जाल्यार तो अवघड हाडोंक पुरो विघ्न हाडोंक पुरो पूण पळया ताका जीव काडूंक अधिकार ना आमी देवाक मुखार दवरल्यार जेजूक मुखार दवरल्यार आमचो जीव आपडूंक ताका जायना पूण आमी त्या जेजूक सांडल्यार या ताचेर असलो विश्वास आमी सोडल्यार केदला विघ्न येतली म्हूण सांगूंक जायना आतां बरें करून कंपावंड घालून न्ही आमच्या घराक आमी कंपावंड घालता गी ना बरें कर न्ही म्हणजे त्या रितीन म्हणजे आमी कंपावंड घालता जाल्यार पळया देवी ताच्या भुरग्यां भोंवतणी कंपावंड वय घालता गी ना घालता देखूनच पळया आमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता जुवांव वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 1 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुमी कळवळची न्हय देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरी विश्वास दवरा तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरी दवर आनी थंय पेद्रू आसा न्ही ताचेर इल्लो दवरा म्हण सांगलें गी जुवांव आसा ताचेर इल्लो दवरा म्हण सांगलें गी तोमास आसा ताचेर इल्लो दवरा म्हण सांगलें गी कोणाचेर दवरा देवाचेर दवरा आनी म्हजेरी दवरा तोमासाचेर दवरा म्हण सांगोना पेद्रूचेर दवरा म्हण सांगोना जुवांवचेर दवरा म्हण सांगोना म्हणजे देवाचेर दवरा आनी म्हजेरी दवरा म्हणून जेजून सांगलें कित्याक म्हळ्यार विश्वासाक योग्य जावन आसा सरस्पर देव विश्वासाक योग्य जावन आसा जेजू हांकां सोडल्यार आनी कोणी योग्य नात बरेपण आदारूंक पुरो या तांणी मागताना हेरांक बरें जावंक पुरो पेद्रून न्ही अजाप केलां ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल म्हूण सांगलां ना एका तोंट्याक ताका सांगलां तो उठला पूण विश्वास मात्र जेजूचेर दवरी जाय बरेपण आमकां जाता पूण विश्वास आमी देवाचेर दवरी जाय त्या जाल्यार मात्र आमचे कळवळे आमचे कश्ट सगळे पयस वेतले आमचें जिवीत बरें जातलें देखून आमी धैर्यान आमी जियेता केदाला पळया विश्वास आमचो दवरलेल्या वेळार मात्र देखून देवाचे उतारच आमकां सांगता देखून महिमा ताका जाय न्ही सगळे अस्तित्वांत ताच्या मरिपात आसा उगडापणाचो बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 11 रेव्हलेशन चॅप्टर 4 वर्स 11 सर्वेस्परा आमच्या देवा तुका फावो महिमा मान आनी पदवी तुवेंच सर वस्तू रचलाय तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयलात पळया तुजेच इच्छेन सगळें जालां तुजेच कुशेन जालां देखून तुका फावो मान आनी महिमा कित्याक तुजे इच्छेन सगळें जालां तुवें खुशी वेल्ल्या वरवीं जालां आमी खुशी वेल्ल्या वरवीं कांय जायना देवान खुशी वेल्यार न्ही सगळें जालां देखून पळया ताणें खुशी वेल्या ताचे वरवीं सगळें अस्तित्वांत आसा देखून आमी हाचे पयलीं आयकलां न्ही अस्तित्वांत नातलेले सयत तो अस्तित्वांत हाडूंक शकता सगळी सक ताका आसा देखून मान आनी महिमा ताका न्हय आमकां न्हय खंयच्याय एका मनशाक देखून पळया ताका महिमा दिता आसतना ताका मान दिता आसतना आमी जियेता
देखून पळया ताका महिमा दिवंक ताका मान दिवंक हांगासर आमकां एक नेंगी एक संदर्भ एक दीस एक अवकाश ताणें आमकां दिला. पळय हांगासर नेंगी साक्ष दिवंक मुखार या म्हणून आपूण सांगिना म्हणजे हर एकल्याक आसा तुमच्या बाबतीची साक्ष दिवंक एक अवकाश आसा मुखार येवंक. म्हळ्यार आमी इतले वर्सां आयकलां देवाचे उतार वय तोच स्वामी तोच क्रिस्त ह्या म्हाका जिवीत लाभला म्हणून सांगूंक. देखून पळया आमकां हांगासर अवकाश आसा संदर्भ आसा. देखून सगळी महिमा ताका जावंक जाय. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ही सगळी सृश्टी सांबाळता तोच क्रिस्त. अस्तित्वांत आसा मात्र न्ही रसला मात्र न्ही सांबाळताय तोच नेंगी तोच सांबाळता. आमी चिंता आमी सांबाळता म्हणून नेंगी आमी तडेपोटी म्हणजे आमी कंतीन हांगासर थोड्यांनी बसलेले पळयतना नेंगी सगळो संवसाराची जबाबदारी तांच्या हातांत आसलेल्या बरी. पूण पळया जेजू सगळी सृश्टी सांबाळून आसा. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वार 1 आनी वळू 3. हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 3. हो पूत आपल्या बापाचे महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. हो पूत म्हळ्यार हो जेजू बापाचे सारखे जावन आसा. बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता. मनशा कुळाचे पाताक धुवन काडतस तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. मनशा कुळाचे पाताक ताणें धुवन काडला आनी तो महिमेवंत जावन बापाच्या उजव्याक तो बसला. बापाच्या उजव्याक तो आसा जैतेवंत जावन तो बसला. आता तो सांबाळून आसा. ताच्या उतरा मरिपाद सगळी सृश्टी सांबाळून आसा. आमी ताचे उतर हांगासर वाचतना आयकतना नियाळ करतना आमकां तो सांबाळून आसा. ताचे उतर आमी केदल आयकता वाचता तेदला पळया तो सांबाळचे आमकां कळीत जाता नेंगी ते उतर वाचतना आयकतना पुरा. देखून पळया ते सक्तिवंत उतार एक सामान्य उतार न्ही मनशाच्या उतरा बरी न्ही. देवाचे उतार म्हळ्यार सक्तिवंत उतार. देखून त्या उतरा मरिपात तो आमकां सांबाळून आसा. सक्तिवंत उतरांनी आमची उतरां नेंगी हेरांक बुजवण दिवंक सकाणांत. आमची उतरां हेरांक धैर्य दिवंक सकाणांत. आमच्या उतरांनी कांयच जायना. पूण पळया ह्या देवाच्या उतरांत सगळें जाता. सगळें जाता. सगळें अस्तित्वाक येता. कितें ना पळया त्या अस्तित्वाक येता. तो सांबाळता. तो आमकां राखता. तो आमकां चलयता. तो आमच्या संगात आसा नेंगी. देखून सांगासर आमकां एक म्हळ्यार एक धैर्य म्हणयत. तो आमकां सांबाळता म्हणलें धैर्य. तो आमच्या सांगत आसा म्हणलें धैर्य. सकाळीं आमी आयकलें नेंगी म्हणजे ताचे उतार आमी आयकत आसतना तो आमकां सांबाळून आसा म्हणलें धैर्य. देखूनच पळया त्या धैर्यान आमी हांगासर आसा. संवसारांत आसल्यार आज आमकां धैर्य मेळतें आसलें गे. ह्या भायर आमी खंय आशिल्लें जाल्यार सांतेंत ह्या मसल्याच्या मार्केटींत आशिल्लें जाल्यार आमकां धैर्य मेळतें आसलें गे न्ही गे. म्हणजे रेट कळती आसली. मसल्याक इतली रेट बांगड्याक इतली रेट ह्या आनी खंयच्या मसल्याक इतली म्हण कळती आसलें तितलेंच. पूण हांगासर आसल्या वरी पळया आमकां ताचे तावन धैर्य मेळतें आसा. ताचे तावन दैवीक जाणवाय आमकां मेळून आसा. देखून आयिन्न जाग्यार ताणें आमकां आपोवन हाडलां. देखून ताचे उतरां मरिपाद तो आमकां बरें करना आसा. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. कितें सांगता आमी आयकलें नेंगी कळवळचें न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हणून. पूण पळया मनशाचेर विश्वास दवरल्यार कितें जाता आनी देवाचेर विश्वास दवरल्यार कितें जाता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 17 वळ 5 तावन 8 पर्यंत. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 5 to 8. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता. जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांचे सक्तेचेर पातयेता. आनी मनशांच्या सक्तेचेर पातयेता. जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परातावन पयस करता. जो मनीस आपले काळीज सर्वेस्परातावन पयस करता. तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. कोणाचेर शिराप पडटा?
जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता, आपले काळीज देवा तावन पयस करता, तो मनीस म्हळ्यार शिराप म्हळ्यार कितें, ताका जैत ना, तो आसल्या कडेनच उरता. मनशाक म्हळ्यार आमी साबारपणी मनशाक आमी दुर्सात हांव नेंगी, ओ ताचेर हांवें विश्वास दवरलो, हाचेर हांव पाती येयलो, हाचेर हांवें विश्वास दवरलो म्हणून आमी म्हणटा ताणें म्हाका अन्याय केलो, ताणें म्हाका दुखयलें, ताणें म्हाका लुकसाण केलें म्हणून आमी म्हणटा. कित्याक म्हणटा गे म्हळ्यार आमी ताका दुर्सात, ओ तो कारण वो कारण म्हणून. म्हणजे देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता मनशाक नेंगी सगळें करूंक जायना, आमकां दादोशी करूंक मनशाक जायना, खंयच्याय मनशाक जायना. एका मनशान आनी एका मनशाक दादोशी करूंक जायना, ताका संतोष दिवंक जायना, ताका समाधान दिवंक जायना, ताका खरेंच धैर्य दिवंक जायना नेंगी. म्हणजे पळया हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता, कित्याक म्हळ्यार मनशाचे काळीज नेंगी तें खाली आसा, एकामेकाचेर विश्वास दवरतना तें काळीज भरना. म्हळ्यार बायलांक मात्र सांगात आसा हांव नेंगी. आतां संवसारी मनीस पुरा फेस्ता वेळार परबे वेळार सांगाता मेळटात, सांज जाताना मागीर लढाई जाता, या नासमात एपर जाता. कित्याक जाता, तांचें काळीज खाली आसा, भितर खायना. बैलांक मात्र फेस्ता बरी दिसता, बैलांक मात्र संतोष दिसता, पूण भितर खायना, भितर खाली जाला. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता मनशा लागीं सगळें ना, म्हळ्यार इल्लेशें धैर्य दिवंक पुरो, पूण मनशाचेर विश्वास दवरल्यार पळया मुखार कितें म्हणटा. तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको. तसलो मनीस अरण्यांतल्या जुलकुटा सारको. अरण्यांत जुलकुटा नेंगी म्हळ्यार त्या रितीन सुकोवन गेल्यांत सगळीं अरण्यांतल्या जुलकुटा सारको. बरें आयल्यारी ताचो परिणाम तो भोगिना. बरेपण कितलें आयल्यारी, हांगासर कितलें उतार आयल्यारी ताचो परिणाम तो भोगूंक शकना. कित्याक मनशाचेर विश्वास दवरल्या वरवीं. देखून पळया मनशाचेर विश्वास दवरल्यार नेंगी कितलेंय बरें तुका लाभल्यार तुका तें घेवंक जायना. बरें जायचें म्हण आशा आसा, कोणाक आशा आसा नेंगी हांवें वायट जायचें, हांवें पडा जाय, हांवें कश्टार पडा जाय म्हण कोणाक आशा आसा गे, कोणाकी ना. हर एकल्याक आशा हांवें बरो जायचें, हांवें बरेंकन आसा जाय, हांवें म्हजे मरेपात हेरांक जावं दी, सगळ्यांक बरें जायचें म्हणल्यार चिंता घेवन हर एकलो जियेता. पूण पळय हांगासर मनशांचेर विश्वास दवरल्यार बरें आयल्यारी, कितलें बरें आयल्यारी तें भोगूंक या जोडूंक ताका जायना. कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना, ते खारे भुंयचेर तो जियेता. म्हळ्यार तो एका रितीन म्हणयत नेंगे ताका एक येना, तो तिरना, तो सारको जिवंक शकना. देखून एका अरण्यांत जियेल्या बरी तो जियेता, एका एकांत जाग्यार जियेल्या बरी जियेता. देखून मनशाचेर विश्वास दवरल्यार अशें जाता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून हांगासर आसले आमी नेंगी मनशाचेर विश्वास दवरूंक ना, ताचेर आमी विश्वास दवरला या दवरी जाय, त्या जाल्यार मात्र आमी जियेतले. हांव मुखार कितें म्हणटा. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता. जो मनीस कोणी तो मनीस जावन दी सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता, ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस भागी. तो मनीस भागी म्हळ्यार गुड म्हणून सांगला. तो मनीस भागी. कोण हांगासर जागो आसा तो मनीस भागी, कोण देवाचें तर आयकता तो मनीस भागी, कोण देवाचें तर हांगासर सत म्हणटा तो मनीस भागी. देखून पळया थोडी जाणां म्हाका सांगतात प्रेज द लॉर्ड म्हणून नेंगी, आनी थोडी जाणां जावं पुरो नेंगी. म्हणजे पळया देवाचें तर हांगासर आमकां सांगता जो मनीस परस्पराचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. म्हणजे तुमी नेंगी हांगासर आमी न्हिदल्यार आमचें काळीज नितळ आसा जाल्यार नेंगी ताचे उतार आमी सत मानता जाल्यार आमी जाय की आमी भागीस. देखून मुखार. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी वाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां, म्हळ्यार व्हाळांत ताची पाळां गेल्यांत, उदकाच्या त्या उदक खंय आसा पळय थंयसर ताची पाळां गेल्यांत म्हणटा. म्हणजे त्या रितीन तो आसा जाल्यार म्हणजे आतां आमी रेखल्या पळयता न्ही हांगासर रेखली आमकां दिसतात ह्या वळख मेळटा, ओ भाऊगी ही भयणगी ओ इतलो तेंपात हांव आयला म्हणून नेंगी. वडोळी सांगलें नेंगी जॉर्ज अंकल हांगासर आयला म्हणून ताका पळोवन
संतोष जालो म्हणून नेंगी. म्हणजे आमी एकामेका पळोवन वळखत हांव, पूण आमची फाळां त्या जेजूचेर रोंबल्यांत जाल्यार, जेजूचेर आमी विश्वास दवरून आसांव जाल्यार पळया आमी निजायकी आमी भागी. म्हणजे आमचें मन त्या जेजूचेर आसा. आमी कितले खंय गेल्यार नेंगे जेजूचेर आसा जाल्यार निजायकी आमी त्या समृद्ध रूख हा बरी म्हणयेत. आतां रूख एक आसा नेंगी, तो रुखाक सोलोंक जाता गे. म्हज्या फाटल्यान येसायबा म्हळ्यार तो रूख येता गे. रूख येना तो थंयच रावला, हालना तो थीर आसा थंयच. म्हणजे आमकां सोलोंक जाता. म्हणजे हांगासर कितें सांगता गे म्हळ्यार रुखाक सरी करण आमकां कसलो दाखलो गे म्हळ्यार आमचें मन, आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास, आमची पातयेनी कोणाचेर आसा हें हांगासर आमकां सांगता. म्हणजे विश्वास जेजूचेर आसा जाल्यार ह्या रितीन आमचें कनेक्शन नेंगी. आतां मोबायल आसा जाल्यार नेंगी नोकिया कनेक्टेड नेंगी, कनेक्टेड पीपल म्हणून सांगतात नेंगी. आतां खंयचें सिम आसा, नेटवर्क मेळ्ळ्यार मात्र नेंगी तें सिम काम करता. म्हणजे त्याच रितीन आमी खंयसर आसल्यार त्या मोबायला बरी म्हणयत आमी त्या जेजूच्या एकवटान आसांव जाल्यार खंयसर आमी आसल्यार आमी जियेतांव. देखून पळया हांगासर आयलेले आमी कित्याक जियेतांव, आमचो विश्वास ताचेर आसा. देखून मुखार गरमी येताना ताका भिरांत ना. गरमी येता गे ना. ಚಳಿಗಾಲ ಮಳೆಗಾಲ ಬೇಸಿಗೆಗಾಲ ಅಸಾಗಿನ ಕಾಳಿ ಕಸ್ आसता गो एसेंत आसोंदी थोड्यांनी सांगचे आसा वस्ते रितीर जावन आमी हांगासर रावता हांव म्हणून. हांगासर रावंक जाता गे? जायना. घरा वसा जाय. म्हणजे काम थंयसर अरे कडेन वसोंक आसा, कितें आमी करूंक आसा तें सगळें करूंक आसा. देखून पळया काळ बदलल्यार, गरमी आयल्यार, कितेंय आयल्यार, गरमी म्हळ्यार त्या रितीन गरमे बरी कश्ट आयल्यार तुका सोसूंक तांकां जाल्यार मुखार ताची पानां सदांच पाचवी. ताची पानां सदांच पाचवी म्हळ्यार रुखाची पानां पाचवी आसल्या बरी आमचें म्हळ्यार आमची साल आमचें व्यक्तित्व सदांच पाचवे आसता. सुके दाडीच्या वर्सा ताका परवाना. सुक्या दाडीच्या वर्सा जावं पुरो एक वरस पावसूस येना म्हूण चिंतया तदलाय ताका परवाना. कित्याक ताची फाळां त्या उदकांत आसात. देखून पावस येना जाल्यार त्या रुखाक कांयच फरक पडना मुखार. आनी फळां दिल्ल्या बगर तो केदींच रावना. फळां दिल्या बगर तो केदींच रावना. नेंगे तो फळां दिता. कित्याक तो रूख समृद्ध आसा देखून तो फळां दिता. आंब्याचो रूख आंबे दिता, चुक्कूचो रूख चुक्कू दिता, पणसाचो रूख पणस दिता. नेंगी फळां दिता तो रूख. कित्याक ताची पाळां उदकांत आसा. जावं पुरो बैलान वत आसा, बैलान गरमी आसा, बैलान सारकें ना, पूण जाल्यारय तो फळां दिता. कित्याक ताची फाळां त्या उदकांत आसा. त्याच प्रमाणे आमी त्या जेजूच्या एकवटान आसतना आमी फळ दिवंक जाता. म्हळ्यार फळ म्हळ्यार नेंगी तें जिवीत, तो संतोष, तो उल्हास, ते बरेपण सगळें आमी दिवंक जाता. देखूनच पळया आमची फाळां रोंबल्यार माज जाता. वयल्या वयर आसा जाल्यार नेंगी रूख पडटा. देखून पळया आमची फाळां त्या जेजूचेर आमी रोंबयल्या माज जाता. देखून दोग व्यक्ती विशयान आमी आयकलें. एकलो देवाचेर विश्वास दवरता तो पाचव्या रुखा बरी जाता. आनी एकलो मनशांचेर विश्वास दवरता तो बावण वेता या अरण्यांत आसल्या झुलकुटा बरी जाता म्हणून. देखून पळया आमी मिसवण आमच्या मुखार आसा नेंगी आमी कितें विसता तेंच आमकां लाभता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता मनीस नेंगी थोडे फावटी निराश जाता. निराश असो जाता की सगळें मुग्ध जालें म्हणल्या बरी. एम्माउसाच्या वाटेर दोग जाण शिस निराश जावन तांच्या म्हळ्यार घरांत येताले. एम्माउस नांवाच्या वाटेर ते पैण करनाशिल्ले. ते पैण करता जाल्यार तांचे ते एक बरी संवय आसली. ती कितें गे म्हळ्यार ते जेजू विशयांत उलयताले. कोणा विशयांत उलयताले? ते जेजू विशयांत. म्हळ्यार ते पाटी वेता जाल्यार ते जेजू विशयांत ते उलयताले. आनी जेजू विशयांत ते उलयतना कितें जाता पळया. लुकाचो वांजेल अवस्वार 20:4 आनी वळू 14 आनी 15. लूक चॅप्टर 24 वर्स 14 to 15. घडलेल्या सर संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले. घडलेल्या सर संगती विशयांत जेजू म्हणलो आसलो नेंगी कितलो बरो आसलो. आमी ताच्या सांगात आशिल्ल्या तो बरें करन
शिकोवन दितलो आनी बरें करून आमकां सांबाळटलो हे आमकां आदार जावन आसलो एकामेका ते उलयत आशिल्ले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलूंक लागलो. पळया कितें जालें गे म्हळ्यार एकामेका उलयतना जेजू तांचे मदें आयलो म्हळ्यार तांचे बराबर चलोवंक लागलो तांचे सांगाता. जेजू विशयांत उलयतना जेजू कितें जाता गे म्हळ्यार हजार जाता आमचे मदें. जावं पुरो त्या वेळार जिवन जाल्लो जेजू तांचे मदें हजार जालो. आजय जेजू ताचे विशयांत आमी उलयत आसतना ताचे विशयांत आमी आयकत आसतना आमचे मदें तो हजार जाता. ताका खंयचे एक आतां दार घालें म्हणचे त्या सगळें बंद आसल्यार तो भितर येता म्हळ्यार तो आत्मो जावन आसा. आत्म्या रुपार तो आमचे मदें हजार जाता. देवाचें हजारपण म्हळ्यार तशें आत्म्या रुपार तो आमच्या संगाता हजार जाता. देखून पळया आमी खंयच्याय परिस्थितींत न्ही जेजू विशयांत आमी उलोवन आसतना म्हणजे संवसारांतल्या विशयांत उलोवच्या बदलाक जेजू विशयांत आमी उलयत आसतना जेजू आमचे मदें हजार जाता. देखून पळया त्या दल आमचे थंय तो संतोष येता आनी त्या दल आमचे थंय तें समाधान येता. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता ताका सोदल्यार तो आमकां जिविताचो वाटो दाखयता. संवसार आमकां केदालाय न्ही तुजें जिवीत तुका जिवीत ना म्हणून सांगता. तूं सोलवाळाय म्हणून सांगता. तुका जैत ना म्हणून धाकटेर सांगूंक पुरो वैज सांगूंक पुरो. पूण देवाचे उतार आमकां कितें सांगता पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 2 आनी 20 आनी 8 एक्स चॅप्टर 2:28. जिविताचो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. जिविताचो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. तुजे समोर संतोषान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. तुजे समोर म्हाका संतोषान तूं दादोशी करतलोय. पळया जिविताचो वाटो तो आमकां दाखयता. आमी जियेजय तसलो वाटो आमी सदां काळ जियेजय तसलो वाटो तो आमकां दाखयता. आमी कोणेच मरोंक नजो न्ही. देवाचे उतार एक कडेन सांगता म्हळ्यार देवाचो कोणी मनीस देवाचो भक्त मरात जाल्यार म्हाका संतोष भोगतागी. देवाचो भक्त कोणी मेळ्यार म्हाका संतोष भोगतागी म्हणून देव विचारता. म्हळ्यार कोणी मरचें देवाक पसंद ना कोणी नासवचें देवाक पसंद ना. पळया देव आमकां जिविताचो वाटो दाखयता. देखून आमी जियेतल्या देखून असलो बरवसो आमकां देवाचे उतार दिता. देखून कीर्तन 16 आनी 11 साम 16:11 कीर्तन 16 आनी 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. तुजे मुखार म्हाका मेळटली कसली भरती. आनंदाची भरती तुजे मुखार म्हाका मेळटली. कशें पळय न्हंयत ह्या दर्यांत सुक्ती आनी भरती आसा न्ही. सुक्ती म्हणटना उदक उणें जाता भरती म्हणटना उदक चड जाता. तशे प्रमाणे तुजे मुखार त्या जेजू मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती सुक्ती न्ही. देखून हांगासर आमकां भरती न्ही ताका कितें म्हणटा ताका लिमीट ना. ताचे मुखार आयलेल्या वेळार केदाले भरतीच सुक्ती म्हणलीच ना. जेजू ते सुक्ती आसा गे जेजू तें भरती मात्र संवसारांत ते पर आसा पूण जेजू तें सदांच भरती ताका सोदता आसतना आनंदाची भरती आमकां मेळटा. कित्याक म्हळ्यार आमी जियेता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी जियेसे जाल्यार न्ही थोडे फावटी मनशाक इल्लेशे कश्ट म्हणले येतात. म्हळ्यार एक कश्ट कित्या खातीर कश्ट आसात गे म्हळ्यार आमी जैतेवंत जावचे खातीर आमी देवाक मानवचे खातीर आमी देवाक महिमा दिवचे खातीर थोडे फावटी आमच्या जिणेंत कश्ट येतात. पळया येणोक म्हणलो आसलो आदां उपरांत 7वें तकलेसो तो म्हळ्यार त्या रितीन पूण तो पळया देवाक तो मानवाळो. हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी 5 हिब्रूज चॅप्टर 11:5. भावार्थाक लागून एनोकाक मरण दिन आसतना देवान उबारून व्हेलो. भावार्थाक लागून एनोकाक मरण दिन आसतना देवान कितें केलो उबारून व्हेलो. कोणेंच ताका पळोवंक ना कोणेच ताका पळोवंक ना.
कित्याक देवान ताका उबारून व्हेलो. देवान ताका उबारून व्हेलो. कोणेच ताका पळोवंक ना. पळया येणोकाक कितें केलो देवान? उबारून व्हेलो. ताचे पयले तो भावार्थान जियेल्लो. देवाक तो मानवालो. पळया देवाक मानवल्याक येणोकाक देवान सोडलो गी, नाश जावंक सोडलो गी. पळया देवान ताका उबारून व्हेलो. कोणेच ताका पळोवंक ना. देवान ताका उबारून व्हेलो. देखून आमी देवाक मानवल्यार देव आमकां कितें करता? उबारून व्हरता. आमकां सिवेस्त्राची गरज पडना न्ही, तो आमकां उबारून व्हरता. देखून येणोक हांगासर देवाक मानवालो. देखून देवान ताका उबारून व्हेलो. पळया कित्याक तो मानवालो, कसो तो मानवालो. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 5 वोळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 4 पर्यंत. जेनेसिस चॅप्टर 5 वर्स 21 to 24. हेनोकाक 65 वर्साचे प्रायेर मेतुसेला जल्मालो. येणोकाक 65 म्हळ्यार 65 वर्सांच्या प्रायेर मेतुसेला जल्मालो. मेतुसेलेच्या जल्मा उपरांत हेनोक 300 वर्सां देवा लागीं प्रीती विश्वासान जियेलो. म्हणजे मेतुसेलाच्या जल्मा उपरांत येणोक 300 वर्सां म्हळ्यार 300 वर्सां 300 वर्सां देवा सांगाता प्रीती विश्वासान जियेलो. ताका पूत आनी दुवो जल्माली. ताका पूत आनी दुवो जल्माली. तो 365 वर्सां जियेलो. तो 365 म्हळ्यार 365 वर्सां जियेलो. हेनोक देवा लागीं प्रीती विश्वासान जियोन आसतना तो नपैत जालो. म्हणजे देवा लागीं प्रीती विश्वासान भावार्थान जियोन आसतना तो नपैस जालो. कित्याक देवान ताका आपोवन व्हेलो. देवान ताका आपोवन व्हेलो. पळया देवान ताका आपोवन व्हेलो. कित्याक आपोवन व्हेलो? पळया 65 वर्सांच्या प्रायेर ताका मेतुसेला जल्मालो. मेतुसेला म्हळ्यार कितें जावन आसा? म्हळ्यार संसार अंत जाता, प्रलय बरुत्तदे. नोयेच्या काळार कितें आयलें? बुडतुगोल आयलो. मेतुसेला म्हळ्यार संसार काबार जातलो, म्हळ्यार आवरू येतलो म्हणून. देखून कितें जालें गे म्हळ्यार मेतुसेला जल्माल्या उपरांत ताचे पयलें येणोक एक संवसारी मनशा बरी जिवन आसलो. पूण मेतुसेलाक म्हळ्यार ताच्या जल्मा वरवीं ताका एक संदेश मेळटा. वो मरात जाल्यार संवसारार प्रलय येता, संवसारार बुडतुगोळ येता म्हणून ताका कळीत जाता. त्या भिरांतीन मेतुसेला कळय पिडायल्यार म्हळ्यार त्या रितीन तो जतन घेतलो. म्हळ्यार कितें जाल्यार ताणें मरूंक नजो. तो मेलो जाल्यार बुडतुगोळ येता, सकट बुडता म्हणून देवाच्या भिरांतीन, देवाच्या मोगान, प्रीती विश्वासान 300 वर्सां तो जियेलो. आनी ताची विस्वासपणाची जिणी पळोवन देवान ताका कितें केलो? आपोवन व्हेलो, उबारून व्हेलो. तो नपैस जालो. देखून पळया देवा सांगाता तो जियेलो. कित्याक म्हळ्यार मेतुसेला मरूं नजो म्हणून. म्हळ्यार ते एक मेतुसेला म्हळ्यार कितें जावन आसा? एक कश्ट म्हणयेत. येणोक म्हळ्यार एक भावार्थी मनीस. मेतुसेला म्हळ्यार एक कश्टांची परिस्थिती. आतां तुका आनी म्हाका मेतुसेला बरी कसले एक कश्ट आसा जाल्यार आमकां ते जैत जोडच्या खातीर आसात. म्हळ्यार तातूंत आमी देवा सांगाता प्रीती विश्वासान जियेत आसतना पळया देव आमकां आपोवन व्हरूंक येता. तो आमकां आपोवन व्हरता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून आमी पळया ह्या येणोका बरी देवा सांगाता प्रीती विश्वासान तो 300 वर्सां जियेलो. पळया ताची सोंसणीकाय पळया. एक वर्सा 2 वर्सां न्ही, 1 म्हयनो 2 म्हयनो न्ही, 1 वर्स रितीर जाता पर्यंत मात्र न्ही. जावं परत त्या काळार कांय नातलें, रितीर नातली न्ही. म्हणजे अब्राहम कोणाक शिकोवन दितलो गी ना, तो भावार्थान जियेतलो. त्याच प्रमाणे पळया त्या काळार कोणी नातले, पूण तो देवा सांगाता 300 वर्सां जियेलो. कित्याक जियेलो गे म्हळ्यार मोबायल नातले न्ही. ओडोल आमी आयकला मोबायल आसले जाल्यार न्ही इस्रायल परजा दर्यो उतरती गी, उतरती ना. पळया देखून सांगासर सांगता देवा सांगाता तो 300 वर्सां जियेलो. कसली सोंसणीकाय न्ही. म्हणजे आमकां पळया एक व्हरतो एक संदेश आसा. देखून देवा सांगाता आमी प्रीती विश्वासान जियोंक न्ही. आमकां 300 वर्सां नात न्ही. लांब भावूक आसात म्हण देवाचें सांगता. हांव मान दिल्यार लांब भावूक मेळटा म्हणून न्ही.
लांब भाऊक आमी कोणा सांगाता जियेजय जेजू सांगाता देवा सांगाता ताचेर बावडता जियेजय लांब भाऊक मेळटा म्हणून आमी संवसार पळयल्यार न्ही आमी नाश जातले हांव देखूनच पळया देवाच्या उतार हांगासर आमकां सांगता देखून देवा सांगात आमी जिये जाल्यार न्ही मोबायल आतां पाड न्ही मोबायल आमकां न्ही मोबायला मुखांतर आमकां देवाचें उतर आयकोंक जाता शिकोवन आयकोंक जाता न्ही आतां मोबायलान ॲप आयला म्हणून ओडोल आमी आयकले न्ही त्या ॲपा मुखांतर म्हणजे देवाचो संदेश आमी आयकोंक जाता पूण बऱ्याक उपयोग केल्यार बरेपणी आसा पूण त्याच प्रमाणे वायटूय आसा आज मोबायला वरवीं न्ही बरेंय जाता वायटूय जाता देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता देखून देवा सांगात आमी प्रीती विश्वासान जिवचें गरजेचें जावन आसा न्ही आमी शिकोवन ओडोली आमी आयकलां शिकोवन कितली सांगयत शिकोवन उलोवंक गोड जाता आयकोंक बरें जाता पूण तें आमी पाळल्यार देवा सांगात प्रीती विश्वासान जियेल्यार तांतून आसची दादोसकाय वर्ती जावन आसा देवाक आमी मानवत हांव देखूनच पळया जियोवचें जावन आसा चड गरजेचें देखूनच येनोक जियेलो मेतुसाला मरोंक नजो म्हणून पूण केदाला मेतुसाला मरण पावलो पळया नोयेच्या काळार बुर्तुगोल आयलोस देखून पळया ताच्या नांवाचो संदेश तोच जावन आसलो बुर्तुगोल येता म्हणून पूण कसलोय बुर्तुगोल येता जाल्यार न्ही देवा सांगात आसल्यांक बुर्तुगोल येता कांयच येना न्ही आतां कितें पावसांनी वत जाल्यार न्ही मळबार ते कामणां बिल्लो पडटा न्ही धोणू पडटा म्हळ्यार तो एक संकेत हांव संवसार बुर्तुगोला वरवीं नाश करचो ना म्हणून देवान त्या जाल्यार नोयेच्या काळार एक बस दिल्ली ह्या फर्माण केल्लें पूण नाश विविध रितीन जावन आसा झुजा वरवीं जावन आसा की ना जावन आसा बुर्तुगोला वरवीं जायना जावं पुरो पूण मारेकार पिड्या वरवीं जावन आसा पूण आमी जेजू सांगाता प्रीती विश्वासान जियेत आसतना आमी नाश जायना आमी जियेता देखून पळया आमकां खरो संतोश कशें आमी जोडचो पातकांत जियेल्यार संतोश आसता गे पातकांत जियेल्यार संतोश ना वेचीक पूत पातकांत जियोवन आसलो न्ही तेदला ताका संतोश ना दुकरां सांगाता न्ही थंयसर दुकरांनी कांवच्यो सांगो पूण आपणाक मेळटले गे म्हणून तो आशेता पूण दुकोर सोडटात गे ते बारी जोरात न्ही बारी जोरात दुकोर ते ताका दिवंक खावंक सोडिनात म्हळ्यार तो काडूंक येताना ताचे पयलेच ते खातात म्हणजे त्या दाला ताका भूत येता म्हणजे हांवें पातकांत जियोंक नजो हांवें अशें जाल्यार परिस्थिती आसूंक नजो बागार हांवें जेजू थंय परता जाय म्हळ्यार बापाय थंय पाटी वसा जाय म्हणून त्याच प्रमाणे पळया आमी न्ही आमी कोणी परफेक्ट म्हणून कोणी ना न्ही पूण आमी जेजूक आमी लागीं सरचें त्या दाला तो आमकां कृपेन भरता देखून पळया दावीद राय पातकांत पडलेल्या वेळार ताका समाधान नातिल्लें ताका संतोश नातिल्ली ताका स्तुती करूंक जायनातलें ताका मागणें करूंक जायनातलें ताका देवा सांगाता जियोंक जायनातलें त्या जाल्यार ताका खळीज जाता हांवें पाता केला म्हणून तो देवा मुखार वळखाता देवा म्हज्या पातक्याची काकूळ कर म्हणून पूण त्या जाल्यार तो उतार सांगता किर्तन 50:1 आनी वोळू 11 साम 51:11 तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका तुजो पवित्रात्मो म्हजे कडसो काडी नाका तुजो पवित्रात्मो म्हजे कडसो काडी नाका तुजो पवित्रात्मो म्हजे कडसो काडी नाका पळया पवित्रात्मो जावन आसा ताका संतोश दिवची सकत न्ही म्हळ्यार पवित्रात्मो म्हजे तें आसा जाल्यार म्हजे ते संतोश आसा पवित्रात्मो देवान काडलो जाल्यार हांव संतोष होगडायतलो म्हूण ताका कळीत जाता देखून तो मागता पवित्रात्मो म्हजे कडसो काडी नाका म्हणून न्ही आमी कितें मागता म्हजें काम गेलां म्हाका काम दी ते दी हे पर आमी मागता न्ही पूण आमी पवित्रात्म्यान म्हाका भर पवित्रात्म म्हजे कडसो काडी नाका म्हणून पळया दावीद राय हांगासर मागता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता किर्तन 101 वोळू 7 साम 101:7 कोणूच गातकी म्हज्या घरांत वस्ती करचो ना कोणूच गातकी म्हळ्यार कोणूच खोटो म्हज्या घरांत म्हज्या तंबांत वस्ती करचो ना कोणूच फटकिरो म्हज्या दोळ्या मुखार रावचो ना कोणूच फटकिरो म्हज्या दोळ्या मुखार रावचो ना
पळया कोणूच घातकी कोणूच कोटो ताका संतोष आसचो ना आनी तो म्हज्या दोळ्या मुखार रावूंक केन्नाय सोगसो ना. देखून पळया घातकी म्हळ्यार त्या रितीन पथकांत जियेतलो देवा मुखार रावूंक सकना. म्हळ्यार देव म्हणटाना पवित्र नेंगी तो नितळ तो भाग्यवंत ताचे मुखार आमी येता आसतना नेंगी आमी वडोल आयकलां नेंगी शिकवण्यांत निमाण्या जडतेक फूड करूंक आमकां एक धैर्य जाय म्हणून आयकलां गे ना तुमी. आमी आयकलां नेंगी निमाण्या जडतेक फूड करूंक रावोंक तो आमकां धैर्य दितलो. म्हळ्यार आमी ताच्या उतरां प्रमाणे जियेल्यार आमकां धैर्य दितलो म्हणून. देखूनच पळया हांगासर देव म्हणटाना तो पवित्र आनी त्या पवित्रपणाक आमी येता आसतना मात्र हें जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता किर्तन 14 आनी वोळू 5 साम 14:5. जंय बियोंक कसलेंच कारण ना थंय ते बियान तरतरतले कित्याक देव नितिवंताच्या पक्षान आसा. देव कोणाच्या पक्षान आसा? नितिवंतांच्या पक्षान आसा. जंय बियोंक कसलेंच कारण ना थंय ते भियेतले. कोण भियेतले की म्हळ्यार नितिवंतपणान कोण जियेनात पळया ते भियेतले. कोण पळया देवातान पयसरल्यात ते भियेतले. कोणे पळया जेजूक सांडलां ते भियेतले. आनी नितिवंतांक भिरांत म्हणली आसची ना कित्याक नितिवंतांच्या पक्षेन देव आसा. नितिवंतपणान जिवंक आशा येतना देव आमच्या संगात आसा. आतां नेंगी आमी म्हणटा तो पत्की हो पत्की म्हणूंक पुरो पूण निजायकी पत्की म्हळ्यार कोण? कोण देवाक लागीं सरना तो पत्की. कोण जेजूचो मोग करिना तो जावन आसा खरो पत्की. कोण वायटाचो मोग करता तो जावन आसा खरोच पत्की. नेंगी आतां सैतानाक बोगसाने आसा हांगी ताका बोगसाने ना. तसो ससनांक नास जाला म्हणून देवाचे तर सांगता. हाका कारण कितें गे म्हळ्यार तो देवाक लागीं सरना. ताणें देवाचो जागो आपणावंक सोदला मात्र न्ही तो म्हळ्यार त्या रितीन तो नास जाला. ताणें संपूर्ण देवाक फाट केला. देखून सांगासर पळया मनीस कोणी नास निजायकी जायनात. मन बदल्ल्यार देव तांकां परत्यान एक अवकाश दिता. देखूनच पळया यमकड म्हणलें कोणाक तयार केला नेंगे ताका आनी ताच्या दुतांक. देवसाराक आनी ताच्या दुतांक मनशाक न्ही. आमकां हर एकल्याक बचाव जावंक देवान विंसला. वायसो दीस आमकां दिला जाल्यार कित्याक दिला? बेश्टे दिला गे बचाव जावंक. बचावी जोडूंक आमकां दीस वो दिला. बचावी जोडूंक. देखून आमी कोणी नास जायना नास जावंक नजो. देखूनच पळया नितिवंतांक देवा थंय आसरो आसा. आनी कोण पथकाचो मोग करता ह्या देवातान पयसरता देवाचेर असलो विश्वास हाडटा ताका कसलेंच भियोंक कारण ना जाल्यार तो भियेता. ताका ल्हान ल्हान संगतींनी बेन दिसता. पूण नितिवंतांक नेंगी कितेंय जाल्यार भिरांत म्हणली ना. धैर्य म्हणलें येता. कित्याक ताचे उतर धैर्य दिता भोळ दिता घटाय दिता कृपा दिता उर्बा दिता संतोष दिता वयर उकळटा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता नेंगी आमी हांगासर सकाळीं तावन नेंगी सांत पर्यंत हांगासर बसता. कसली एक सोसणीकाय नेंगी वर्ती सोसणीकाय आमची. वर्तो त्याग आटापूण आसा. हांगासर कोण येतात पळया तांच्या थंय एक वर्तो त्याग आसा. कित्याक म्हळ्यार ताचे उतार आयकोवचें म्हळ्यार नेंगी एक वर्तो त्याग वर्तो मोग आमी घेता करता जाल्यार निजायकी आमी बागी. नेहेमियाच्या काळार तेंच जालें. सकाळीं तावन दंडपार पर्यंत लोक बसलो सोसणीकायेन बसलो आनी ताचे उतार तांणी आयकले. आनी आयकत आसतना तांचे थंय बदलावण जाली. पळया नेहेमियाचो बूक अवस्वर 8 आनी वोळू 3. नेहमाया चॅप्टर 8:3. उदका द्वारा मुक्तल्या मैदानार उबो रावून एजरान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकटांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. सगळ्या लोकांक एकल्याक सोडिनासतना पळया कितलो बरो आसलो लोक नेंगी. जावं पुरो बारी भक्तिवंत लोक कितलें बरें करून चीत दिवन सकाळीं जावन दंडपार पर्यंत तांणी बरें करून आयकलें.
पळया आयकलें तांणी उतार आयकलें चीत दिवन देखून ते उतार आयकल्ले उतार तांकां तशें सोडता गी म्हळ्यार त्याच पोरण्या जिवितांत तांकां दवरता गी ते उतार कितें करता पळया नेहेमियाचो बूक आवस्वार 9 वोळ 2 आनी 3 नेहमाया चॅप्टर 9 वर्स 2 and 3 सर्व विदेशांतावन वेगळी सरलेली ती उबी रावली. सर विदेशांत आवन सर खोट्यांत आवन ती कितें जाली वेगळी जाली पळया ती पयले वेगळी जाता तो संदेश तांकां वेगळे करता वेगळी जाली वेगळी सरलेली ती उबी रावली. वेगळी जाल्लेली ती उबी रावली आनी आपली पातकां आनी आपल्या पुर्वजांचे अपराध तांणी उसारून सांगले. आपली पातकां आनी आपल्या पुर्वजांची पातकां तांणी उसारून सांगली. ती आपापल्या जाग्यार उबी रावली. ती आपापल्या जाग्यार उबी रावली म्हळ्यार जागो तांणी चेंज करूं ना त्याच जाग्यार उबी रावली. आनी काल्दो दीस पर्यंत तांकां देवाच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगले. काल्दो दीस म्हळ्यार सकाळी जावन दनपार पर्यंत न्ही ताच्या पयलें काल्दो दीस पर्यंत विवरसून सांगलें. आनी काल्दो दीस तांणी पातकाची उसारणी केली. आनी काल्दो दीस तांणी पातकाची उसारणी केली. आनी ती सर्वेस्पर आपल्या देवा मुखार सरपटली. पळया ती आपल्या सरस्परा देवा मुखार ती सरपडली म्हळ्यार देवा मुखार ती सरपडतात म्हणजे तांकां नेंगी पातकाची उसारणी करतात तांकां ते उतर तशेंच उरोंक सोडिना बगार ती उसारणी करूंक लायता आनी ती नेंगी काल्दो दीस सकाळी जावन दनपार पर्यंत तांतून काल्दो दीस ती उतार आयकतात उपरांतलो काल्दो दीस ती पातकां उसारतात देवा मुखार सरपडतात देवा थंय परतात आनी देव तांकां नेंगी नव्यान संतोश दिता नव्यान तांकां समाधान दिता नव्यान तांकां भरवसो दिता नव्यान तांकां तो घटाय दिता. देखूनच पळया आमी हांगासर ताचे उतर आयकोन आसतना आमकांय तो नव्यान घटाय दिवनूच आसा. देखून पळया आमचे दोळे नेंगी जेजूचेर आमी कंसयतना जाता. देखून पळया देवा थंय परतल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार सलमांव राय आसलो नेंगी कोण राय सलमांव राय आसलो नेंगी तो राय ताका देवान वर्ती जाणवाय दिली कित्याक म्हळ्यार तो देवा सांगाता आसलो. रायांचे पयलें पुस्तक आवस्वार 10 वोळ 20 आनी 4 1 King chapter 10 verse 24 सर्वेस्परान सलमांवच्या काळजान घाल्ली जाणवाय आयकूंक अख्ख्या संवसाराचो लोक ताचेशी येवंक सोदतलो. पळया सलमांवच्या काळजान घाल्ली जाणवाय आयकोनच्या खातीर सगळ्या संवसारांतलो लोक ताचे सरशी येवंक सोदतलो. आमच्या लागीं कोण येता कित्याक आमच्या लागीं जाणवाय ना पूण पळया सलमांव राय थंय वर्ती जाणवाय आसली कित्याक आमी जायतीं वर्सां नेंगी म्हळ्यार आमी व्यर्थ करनासा पूण पळया सलमांव राय थंय वर्ती जाणवाय आसा देवान ताका वर्ती जाणवाय दिल्ली. देखून सगळ्या संवसारांतलो लोक ताचे सरशी येतलो. देखून पळया देवा सांगात आसतना नेंगी जुजे तो जैलांत आसल्यार थंयसरी पळया ताका ताचे मरेपाद कितें सर आशिर्वादां लाभलीं. देखून देवा सांगात आसतना हेरांक बुजवण आमी दिवंक शकता. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वार 7 आनी वोळ 6 2 Corinthians chapter 7 verse 6 पूण धैर्य सुकलेल्यांक घटाय दितल्या देवान तिताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण दिली. पळया तिताच्या येण्या वरवीं कोणा वरवीं तिताच्या येण्या वरवीं तीत म्हणलो एकलो पावल सांगात आसलो आनी तो थंयसर आयलेल्या वरवीं पावलाक कितें मेल्लें बुजवण मेल्ली धैर्य मेल्लें. पळया कित्याक म्हळ्यार तो देवबिरांतीचो मनीस म्हळ्यार पावला सांगात तो आसलो. देखून आमी पळया भावार्थी सांगाता मेळटाना कितें जाता नेंगी आमकां धैर्य मेळटा. देखूनच पळया बुजवण आमकां मेळटा. देखून भावार्थांत जिये तरी सांगाता मेळटाना आमकां खरी बुजवण मेळटा. तो जावं पुरो थोडो टायम पयस आसलो पूण पयस आसल्यार नेंगी थंयसर लागीं सरता आसतना आनी ताचे मरेपाद तो संदेश थंयसर कितें जालां नेंगी तीत खंयसर आसलो पळया थंयसर कितें पुरा जाल्या परिस्थिती ती सगळी आयकत आसतना तिता मरेपाद पावलाक बुजवण मेळटा. नेंगी मनीस कितलोय आपूण धैर्यादीक म्हळ्यार नेंगी थोडे पट इल्लेशें जाता चडून जाता संवसारांत पूण जाल्यार पळया
भावार्थी सांगाता मेळतना धैर्य लाभलें तेंच आज देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून देवाक आमी सोदून आसा, देवाच्या हजारपणांत आमी जियेता, देवाचेर आमचो भावार्थ दवरता, जेजूक आमी सत मानता जाल्यार आमकांय तें धैर्य, ती बुजवण सदांच लाभतली. तेंच धैर्य, तोच भावार्थ आमचे ती सदांच वाडोवन दी, सोडोवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.